Sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Living waters flow on. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Children, come into my life with their laughter and their song. Let me become like them. Help me, Lord, to sing along. Children, come into my life with their laughter and their song. When will I become like them? Teach me, Lord, to sing along. Cares and worries let me down. Fear of failure fills my day. When I'm lost and all alone, help me, Lord, to find my way. Cares and worries get me down. Fear of failure fills my day. When I'm lost and all alone, help me, Lord, to find my way. Living waters flow. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Help me love once again. Bring your healing to my heart, Lord. There is pain all around. There is pain in my heart. Let the love, let the grace of your pure waters flow on. आनीक एक शितोळ सकाळ आमच्या जिवितांत देवान दिली. काय बरो पावस आनी ह्या पावसाचो आवाज, देवाचो मोग, देवाची आपुरबाय आमच्या मुखार घसघशीत व्हावयता. पावसाच्या कुपांतल्यान भायर सरलेली किरणां सवका सवका संवसाराचेर उजवाड घालीत आसा. दर सकाळी ह्या पावसाळ्यात असलीच गत जातली. पूण सुर्याची किरणां येतलींच. तानेल्ल्याक उदक शेतकामत्याक बी मेळटलेंच. ह्याच परवशान दुनिया तुज्या पांयाशी आमी आसा. हे सकाळी आमचें जिवीत तुका अर्पूंक
आमच्या जिविताचें अर्पण तुका करूं, कित्याक तूंच एकलो सोमी, तूंच देव, तूंच सोडवणदार. ह्या पासून दुनिया हे सकाळी ओपून दिता हांव तुका म्हजें जिवीत. तुकाच भेटयता दुनिया आयचे सकाळी. सगळी म्हजी चिंतना, म्हजे आवडे भेटयता तुका. म्हजी उतरां, म्हज्यो करण्यो तुज्याच पांयाशी दवरता दुनिया. म्हजें काळीज, म्हजें मन तुजेच मुखार मांडटा. सगल्यो म्हज्यो मांडण्यो ह्या दिसाची म्हजी भिरांत, म्हजे दुबाव, म्हजे कोश्ट, म्हजे त्रास तुज्या हातान घालता म्हजो भाव. तूं एकलोच म्हजो सोमी, म्हजो दोनी. धाळ म्हज्या जिविताचो. तुज्याच हातान घालता दुनिया. सगळी म्हजी दुयेंसां, म्हजी भलायकी living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूं येता. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. होच सोमी ह्या वेळार आमच्या दोळ्या मुखार भोव पवित्र संस्कारांत आसा. जाणें म्हणलें, ओय म्हाका खुशी आसा, तूं नितोळ जा. If you are willing, Lord, you can heal me. Yes, I'm willing, be healed. ह्याच आमच्या सोम्याक आमची मान खोल भागावन सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या बळान, सगळे सक्तीन आनी सगळ्या विस्वासान आमची मान भागावन परनिपाट आनी नमस्कार करूया. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता.
ह्या वेळार आमचें मन आमचें काळीज देवाक उबारुया, आमची उतरांय देवाक उबारुया. आयज पेकोवणीची गरज कोणाक आसा? कोण पेकूंक सोदता? आयज दुयेंसाक लागून, घाव्याक लागून, वायटाक लागून कोण कश्टवता? आयज कोण आमचे लागीं मागत आसा, म्हजे पासत माग, म्हजे पासत माग, देवा लागीं माग, म्हजे पासत. ह्या वेळार हे आमच्या मनान हाडुया. आमची चिंतना, आमची उतरां जेजू मुखार व्हडल्या ताळ्यान उच्चारुया. सगल्या वायटांतली, सगल्या दुयेंसांतली बरी जावं, टू बी हील्ड. कोणाकूय दिसता ते प्रमाणे व्हडल्या ताळ्यान पेकोवणेची मागणी मागून, प्रेयर फॉर हिलींग, तुमी व्हडल्यान मागणी करूं येता. To the Sacred Heart of Jesus, there are countless of graces flowing out from the heart of Jesus. In the words of Saint Francis of Assisi, be the proclaimers of the word of God, if required to come. Lord, make manifold a channel of your peace. Where there is hatred, bring your love. I surrender all the hierarchs who are torturing them to your feet. Sent doctor treat the but
जेजू मोगाच्या आमची लासूनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजाड जेजू मोगाच्या आमची लासूनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजाड जुई रागवी सोटा तुई आमी प्रीती गोपू जुई अपमान करता तुई आमी माफी करू जुई झगडी पेटा
ह्या वेळार जेजूचेर तुजी नदर दवर, विस्वास दवर. तो पेकयता. ही इज द हिलर. विश्वासान ताचे लागीं माग. If you believe, he will touch you. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. हे मागणी दुयेंत आसलेल्याची. दुनिया तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. If you are willing, please heal me. आपल्या मोगान, आपल्या आपुरबायेन तो तुका हात लावंक सोदता. आर यू विलिंग? तुका खुशी आसा तुजें मन, तुजें काळीज, तुजी कूड जेजूच्या हातान दिवंक? माग ताचे लागीं, तो तुका बरो करतलोच. He is the only healer. पुता तुजी पातकां तुका भोगसली. आमच्या जिवितांतलें वायट भोगसून तो आमकां पेकोवणी दिता. पातकाची खास्त, वायटाचो परिणाम आमचें दुयेंस, महापातकाची खास्त आनी परिणाम मरण. आमी असोत, आमी चुकता, आमी पातकान पडटा. मरणाचे खास्ती कितली फावटी, पूण तो तुका पेकयता. विश्वास दवर. माग ताचे लागीं. तुजी चूक मानून घे. He heals. And those who are willing, and those who accept His grace, get the healing. ह्या वेळार तुजी सगळी तरेची दुयेंसां जेजू मुखार दवर. कुडीच्या खंयच्याच सांद्याची ती जावं, तुजे सांदे जेजू मुखार हाड. Bring your body, your mind, your heart to Lord. He wants to touch you. He wants to heal you. He wills. ओय म्हाका खुशी आसा, तूं नितोळ जा. Yes, I will. Be healed. आपलो हात लावून जेजून तांकां बरी केली. His touch is a healing touch. Feel that touch all over you. जेजू हात लायता तुज्या मनाक, तुज्या काळजाक, तुजे कुडीक. हो जेजूचो हात ह्या वेळार बघून घे. Feel the touch of the Lord. He wants to heal you. ओय म्हाका खुशी आसा, तूं नितोळ जा. आमचे हात उक्ते करून जेजू मुखार दिमी घालून ताचे लागीं पेकोवणी मागुया. आमचेच पासत आमी अडकोतांव तांचे पासत. आमची घरचीं, आमची मोगाचीं, आमचे ओळखीची तशींच अनवळखीची, तांकां सगल्यांक जेजू मुखार दवरून दिमेर रावन हात उक्ते करून खालतिकायेन ताचे पेकोवणेक उलो मारुया. लॉर्ड, इफ यू आर विलिंग, यू कॅन हील मी.
दिसता जाल्यार आमचे हात उबारून आमी ताचे लागीं मागुया. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my soul. I will worship you with all my strength. For you are my God. You are my God. You are my God. Lord, if you are willing, heal me. तुका खुशी असल्यार दुनिया म्हाका बरो कर. तुजी खुशी जाल्यार म्हाका नितळ कर. सगळे म्हजे कश्ट त्रास म्हजे दुबाव म्हजे भिरांत तूंच पळयोवन घे. जेसू म्हाका हात लाय. टच मी लॉर्ड, हील मी. म्हजे भितर आसलेले सगळे वायट भस्मून उडय. हील मी लॉर्ड. Throw out all the iniquities that are there in me. म्हजे पातक दुनिया नाका कर. Heal me, Lord. Forgive me for all that I have done. म्हजे अशक्तायेक तुजो हात लाय. म्हजे पातक भोगूस म्हाका पिकोवणी दी. Lord, heal me if you will. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता दुनिया. I am willing. I surrender, Lord. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. Dewa muka ubora unsha
सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या जुझे फेर्नांडीस आनी फिलोमेना डिसुजा हांच्या ओतम्या पासत देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. किरीत भाशेन मागुया पेकोवणी सगल्यांक जीं कोण बरीं नात, बो करून काळजाची पेकोवणी, मनाची पेकोवणी, बो करून आमच्या मणिपूरच्या लोकां पासत बेगीनूच तांचे मदें शांती येवंक आनी सगळे जे कोण वावुरतात तांचेरूय देवान आशिर्वाद घालूंक आनीक ह्या लोकांक एकामेकाक बोगसूंक एकामेकाचेर विस्वास दवरूंक फावो कर म्हूण तांकां पेकोवणी दी म्हूण आमी किरीत भाशेन मागुया. आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या गोराब्यांनी ही पेकोवणी दी. आमच्या गोराब्यांनी एकामेकाचेर जो राग आसा आमचो तो काडून उडय आनी आमच्या शेजाऱ्या मदें आमी बरे भाशेन जिवंक, आमच्या भोंवतणच्या लोकां मदें आमी शांतीन मोगान आपुरबायेन जिवंक आमकां सगल्यांक कृपा दी म्हूण हे भेटेन आयज आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूं येता. भाव भयणीनो, जेजूक जेन्ना ही उतरां म्हणलीं एका कोडकारान, तेन्ना जेजून रोखडोच आपलो हात मुखार काडून आपलें मन आनी काळीज ताका उगडून ताका हात लावन बरो केलो. आनी आमकांय जण एकल्याक हेच भाशेन तो बरो करता, देखून ताका आर्गां दिनवास दिवया. पूण जायते फावटी हो विस्वास धरूंक आमी फाटीं रावल्या. जायते फावटी एकामेकाक आमी पेकोवणेचो हात जावंक चुकल्या. असल्या सगळ्या आमच्या चुकीचें हे मिसाचे सुरवातेक देवा लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर्व घडीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. आब्रामांक 99 वर्सां आसलीं तेन्ना सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडलो. ताणें ताका म्हणलें, हांव शादाय, म्हणजे पर्वतांचो देव. म्हज्या दोळ्या मुखार चुकी विणें चल. देवान आनीक आब्रामांक सांगलें, तूं म्हजो करार सांबाळटलोय. तूं आनी तुजे फाटल्यान येतली ती संसोत पिणकेचे पिणकेन. म्हजें आनी तुजें मोदें, म्हजें आनी तुजे फाटल्यान येतले ते संस्थी मोदें तुमी करार सांबाळूंक जाय तो हो. तुमचें मोदें दादल्या लिंगाच्या सगल्यांची सुनोत करूंक जाय. आनीक एक देवान आब्रामाक म्हणलें, तुजे पत्नीक सारायक ह्या फुडें तूं आनीक साराय म्हणचो न्हय, पूण सारा. हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तिका एक पूत दितली. हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तिच्यातान राष्ट्रां उत्पन्न जातलीं. पोरजांचे राजा
तिचे तान उपजतले. आब्राम साश्टांगी पडलो आनी हांसून आपणाच भितर म्हणोंक लागलो, 100 वर्सांच्या दादल्याक भुरगें जावंक शकता आनी 99 वर्सांक पावलोली सारा आतां गोरबेस्त जायत. आब्राहामाक देवान म्हणलें, इस्मायल तुजे मुखार जियेल्यार पुरो. पूण देवान ताका सांगलें, ना, साराक तुजे बायलेक एक पूत जल्मतलो आनी इजाक म्हूण तूं ताका नांव दवरतलोय. ताचे कडेन हांव एक करार करतलों, सासणांक तोखता तसलो करार, आनी हांव ताचो आनी ताच्या उपरांत येतले संस्थीचो देव जातलो. इस्मायला विशीं हांवें तुजें मागणें आयकलां. हांव ताचेर आशिर्वाद घालतलों आनी ताका सुफोळ करून ताची संसद वाडयतलों. तो 12 कुंवरांचो बापूय जातलो आनी हांव ताचें एक व्हड राष्ट्र कोत्तलो. पूण फुडल्या वर्साक ह्याच समयार सारा इजाकाक जल्म दितली आनी ताचे कडेन हांव म्हजो करार करतलों. आब्रामा कडेन उलोवन जातूच सर्वेस्पोर ताचे सरशिल्लो कडसरून वयर गेलो. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सगळीं बरोबर म्हणुया, सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती, सदांच ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस्त जातलोय आनी तुजें सगलें बरें जातलें. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या ओंटी भितर सुफोळ डाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी घरखान. जैतुनांच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगल्या तुज्या जिवितान शिवनांतान सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नात्रां पोंत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. आमचो जबाब, सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोडलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो. Sorvesporak Zui zui, sorvespora, zui zui, sorvespora, zui zui, sorvespora, zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू दोंगरा वेलो देंवल्या उपरांत लोकांच्यो उरपोंजी ताचे फाटल्यान गेल्यो. तेन्ना एका कडकारान लागीं सरून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हणलें,
ओय म्हाका जाय, तूं नितळ जा. आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितळ जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकूच सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तांकां हें सोत थावें जावचे खातीर मोइजेसान फर्मायलोलें दान दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे Wakame tuka Krista. डू यू वॉन्ट टू बी हील्ड? तुमकां बरी जावपाक जाय? बरी जावपाक जाय तुमकां? पेकोवणी जाय? पेकोवणी जाय जाल्यार भाव भयणीनो रोखडीच मेळटा. आतांच आमी शुभ वर्तमानान आयकलां ते भाशेन ह्या कोडकाराक पेकोवणी जाय आसली. कितें केलें ताणें मागलें जेजू लागीं. आनी जेजू लागीं मागलें म्हणल्यार त्या वातावरणान ओ ते परिस्थितीन जरी तर आमी गेलीं जाल्यार एक कोडकार जो आसा ताणें लोकां मदें येवपाक जायनासलें. आनी भोव करून आतां हो व्हड मनीस जेजू म्हणल्यार एक प्रवादीक म्हूण लोक मानताले, ताचे मुखार जाल्यार सारकेंच येवपाक जायनासलें. कोडकार आसात तांणी सगल्यांनी बाराबर दुसरो लोक आसा तांचे कडले पयस रावपाक जाय आसलें. म्हाका बरो जावपाक जाय, म्हाका पेकोवणी जाय, हेंच मन दवरून घडये हो कोडकार बेगीन बेगीन जेजूशी आयलो. जेन्ना तो दोंगरार तावन देंवतालो, आपूण ताचे मुखार आयलो, ताका नमस्कार केलो आनी कोणूच आपणाक काडून कुशीन उडोवचे पयलीं तोंड उगडलें. तुका जाय जाल्यार तुज्यान करूंक जाता. भाव भयणीनो, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता म्हणटा हीं उतरां घडये आयकपाक आमकां सादीशीं दिसतात, पूण ते परिस्थितीन हीं उतरां सादी न्हू. हीं उतरां म्हणपाक जायती घोटाय घेवपाक जाय आसले, गट्स जाय आसले. आनी तें ताणें केलें जाल्यार आपणाक बरो जावपाक जाय देखून. आनी आपणाक बरो जावपाक जाय इतलेंच म्हणल्यार आमी बरीं जायना. बरो जावपाक जाय जाल्यार बरो करपाक जाता, ताचेशी वचपाक जाय. आनी ही खात्री ताका आसा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान जाता. भाव भयणीनो, देवाक जाय जाल्यार देवाच्यान जाय तें करूंक जाता. पूण देवाक जाय तें देव करता आसतना जायते पावटी आमची आनी आमचे खुशीची देवाक गरज. कित्याक कसलीय वस्त वा कसलेंय बरेपण, कसलीय पेकोवणी आमचे खुशी आड देव आमकां दिना. ह्या पासत आमची खुशी आमी जाणा जावचे पासत देवा मुखार खालती जावंक, देवा मुखार सोरपटूंक भोव गरजेचें. आब्रामान केलें. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता, आब्राम 99 वर्सांचेर पावलोलो. 99 म्हणल्यार 100 सेंचुरी मारली. आनी तरूय पूण ताका आपलें भुरगें ना. एक भुरगो जो जाल्लो इस्मायल तो एक दासी वरवीं, पूण आपले पत्नी वांगडा ताचे लागीं भुरगो ना. आनी असल्या वेळार आब्रामान तशेंच ताचे पत्नीन, ताची पत्नी तितल्याच वर्सांची शी दिसता. आब्राम 100 वर्सांचो जालो तेन्ना सारा 99 वर्सांची जाली. आनी असल्या वेळार एका दादल्या आनी बायले मदें तांच्यान भुरग्याक जल्माक हाडूंक जायना आब्राम मानून घेता. ह्या म्हाताऱ्याक आनी कित्याक तूं असली भासावणी करताय, तुजी संसद, तुजीं भुरगीं. आब्राम हांसलो, जरूय देवा मुखार सरपटलो तरूय पूण हांसलो. कित्याक जें कितें आमचे मुखार जिवीत आसा, जें कितें आमकां नॅचरल बायोलॉजी देवान दिल्ली आसा, ती आब्राम समजून घेता आनी मानून घेता. आनी तरूय पूण देवा मुखार खालतो जाता. तुवें म्हाका एक भुरगो दिला, ताकाच तुवें बरें केल्यार पुरो. आनी असल्या वेळार देवाचो करार. इस्मायला लागीं देवान करार करूंक ना, पूण आब्रामा लागीं जो करार केला तो ताच्या खाशा भुरग्याक, तो ताचे आनी ताचे पत्नीच्या भुरग्या लागीं आपूण हो करार करतलो, ही भासावणी आब्रामाक दिली. आनी हें बरेपण तांचे सवे करूंक भाव भयणीनो एक वस्त देवान केली ती भोव गरजेची. ती म्हणल्यार आपणाक जाय ते भाशेन तांचें अस्तित्व बदल्लें, तांची आयडेंटिटी.
आनी तांची आयडेंटिटी म्हणल्यार पयले सुवातेर अब्रामाक आपल्या गांवांतलो देवान काडून हाडलेलो आनी आतां ताचें नांव बदलता. अब्राम म्हण आसलें तें अब्राहाम करता, एब्रम टू एब्राहम. साराय आसलें तें सारा करता. आतां तावन तिका साराय म्हणचें ना पूण सारा म्हणटली. आतां तावन तुका अब्राम म्हणचें ना, अब्राहाम म्हणटलें. जाल्यार हें अस्तित्व बदलप म्हणल्यार देवा सारकीं जावंक तांकां एक सोयेक. आनी खुशे मनान अब्राम आनी सारा देवाचें हें अस्तित्व घेवन मुखार चल्लीं आनीक देवाचे बासावणे प्रमाणे तांची पिळगा नोखेत्रां भाशेन आनी त्या रेवेच्या कोण्या भाशेन जाली. भाव भयणीनो, आमकांय जरी तर बासावणी केल्या जाल्यार ही खालतिकाय दाखोवया. आमी जरी तर म्हणटा येस आय वॉन्ट टू बी हिल्ड, होय म्हाका बरो जावपाक जाय, हें जरी तर आमी म्हणटा खालती जावया. आमच्याच वाद्याची जरी तर आमी जालीं आनी आमकां जाय ते भाशेन आमी सांगलें जाल्यार जावचें ना. जायते पावटी आमकां ही ताळणी देवाक आमी करता म्हणजे देव आहा तो देव आहाच, देवाक कोणेंच बदलूंक जायना. पूण आमचे प्रयत्न जायते पावटी आमकां जाय ते भाशेन म्हणल्यार म्हाका हेंच काम दी, म्हाका हेच भाशेन बरो कर, म्हाका हेच वाटेन व्हर. जाल्यार तूं जरी तर पयलींच सांगता देवाक कितें कर तें जाल्यार देव तूं जावचो पडलो. पूण तूं देव न्हू, देव देव. तर देवाक आमी मान दिवया, देवाचेर विस्वास दवरुया आनी आमकां जें कितें जाय तेंय देव जाणा. तर देवा मुखार खालती जावप आनी देवा मुखार आमी आमकांच किरकोळ करप आनी देव आमकां दाखयता ती वाट चलप, हें आमकां फावो कर. आनी आमच्या जिवितान मेळ्ळेली पेखोवणी आमी दुसऱ्यांकूय पावोवंक आमकां दुसऱ्या सवें उदार कर, खालती कर म्हूण आमी हे बेठेन मागुया. गायन घेऊया C23, पेज नंबर 38. C23. Que no le picostivara Gata papa charisa तुझ्या उदाहरणात बदलाय तोंड तुका भेटत पृथ्वीन दिला मनशाच्या वावरात तुका दिन वाचता. तुझ्या उदाहरणांत आमकां दिलाय तो दाखांचो सरो तुका भेटयता. दाखवालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मयने आमच्या आनी आपल्या पवित्र शुभेच्छा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योजना मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारान सासनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीन शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपर गोठुया. तुझ्या खुर्सा कुर्सा आनी आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्लीं सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रिथमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. ओय म्हाका जाय तूं बरो जा. आमकांय जण एकल्याक ओपेकोणेचो हात जेजू लायता हो विस्वास धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट्टय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतेन राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिलये तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आत्मिक कुमया खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका तुका एकपडटा एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन. जेजू म्हज्या किरकोळ मोसोत मुळशाक जाल्यार ताची विटूच येतली तोरी तुजें काळीज मोबाटोलें म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका तोरी तुजें काळीज मोबाटोलें म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका तांदूक लागल्या म्हज्या आत्म्याक जेजू म्हजें कांटूच सोर्गावेल्या उड्या हे जेजूये तुका आशो लाभला तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जिवना हे जेजूये तुका आशो लाभला तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जिवना. सर्वेस्परा समेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार अन्न दिताय. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या ओमलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. ह्या आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. गायन घेऊया E12 पेज नंबर 84 E12. तुझी बरेपणा कुशीन निवाळटेल्या तुजो मोलीक मोग कसो म्हूण